आता आज एक असो दीस येयला आनी असो क्षण येयला जो आमकां लागून खूब इमोशनल आसा, खूब इम्पॉर्टंट आसा आनी आमच्या काळजाच्या देगेक आसा. कित्याक 2017च्यान जे आमी भायर सरलेले गोंय राखपाक लागून, जे अजून मेरेन भायर आसा, अजून मेरेन गोंयाक लागून वावरता, आनी जी पॉलिटिकल पार्टी 2021 फॉर्म जावन 2022 10% वोट शेअर घेवन थर्ड लार्जेस्ट पार्टी इन गोवा जावन फर्स्ट लार्जेस्ट रिजनल पार्टी गोंयान जावन एक आमदार आनी 10% वोट शेअर घेवन जी येयली, आज असो दीस येयला जो जे उमेदीन, त्या दिसाच्या उमेदीन आज आमचे सगळे आरजीचे भाव आनी भयणां आमचे क्रांतिकारी जमलेले आहा हो सेलिब्रेट करपाक. सो आज आमी हे अनाउन्समेंट करता तुमच्या फुड्यान की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी जी एक थर्ड लार्जेस्ट पार्टी इन गोवा आसा आनी लार्जेस्ट रिजनल पार्टी इन गोवा आसा, ती इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियन स्टेट पार्टी म्हणून रेकॉग्नाइज केल्ली आसा. जी पार्टी इतले दीस अनरेकॉग्नाइज्ड असली ती पार्टी पहिलेच इलेक्शन कंटेस्ट करून आमच्या क्रांतिकारी भाव आनी भयणांच्या कुस्तार आनी ह्या लोकांच्या आशीर्वादान, ह्या देवांच्या आशीर्वादान, ह्या युनिव्हर्सल पॉवराच्या आशीर्वादान 2 दीस पयलीं म्हणजे बोडगेश्वराच्या जात्रे दीस ह्या पार्टेक इलेक्शन कमिशना कडल्यान ईमेल येयलो की आमची जी पार्टी आसा ती स्टेट रेकॉग्नाइज पार्टी जाला म्हणून. आता स्टेट रेकॉग्नाइज पार्टी म्हटल्यार ह्या पार्टीक आज एक स्थान मेळ्ळें आसा, एक रिस्पेक्ट मेळ्ळो आसा, एक व्हॅल्यू मेळ्ळो. आज ह्या पार्टीचो व्हॅल्यू वाडलेलो आसा, ह्या पार्टीचो रिस्पेक्ट वाडलेलो आसा. ही पार्टी आता दुसऱ्या स्टेट पॉलिटिकल पार्टीच्या वांगडा पावल्ली आहा. ही पार्टी आता व्हडली जाल्ली आसा, ही पार्टी आता मॅच्युअर जाल्ली आसा. ही पार्टी आता गोंयचो होप म्हणून आनी स्ट्रॉंग जाल्ली आसा आनी तिका स्ट्रेंथ आनी पॉवर मेळ्ळी. हांव सगळे कॉंग्रॅच्युलेट करपाक सोदता सगळ्या गोंयकारांक, सगळ्या क्रांतिकारी भाव आनी भयणांक आनी आमच्या सगळे जगाच्या फाटीर जितले आमचे वर्ल्डाचे गोंयकार आसा तांकां सगळ्यांक, आनी तांकां एकूच प्रॉमिस करपाक सोदता की ही पार्टी ह्या फुडें फक्त ग्रो जातली. ही पार्टी तुमकां लागून काम करतली, तुमकां लागून रस्त्याचेर झगडटली, तुमकां लागून असेंब्लीन आनी पार्लिमेंटान झगडटली, तुमचो आवाज म्हणून असेंब्लीन आनी पार्लिमेंटान वयतली, आवाज काडटली. आनी आता एक पॉलिटिकल पार्टी जेन्ना जाता तेन्ना पॉलिटिकल पार्टीक तेचें अस्तित्व जाय, तेची आयडेंटिटी जाय. आज एक प्राउड मुवमेंट आसा तो म्हणजे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी, आमची जी मोगाची पार्टी आसा, गोंयकारांची मोगाची पार्टी आसा, ती स्टेट रिकॉग्नाइज पार्टी जाल्ली आसा. आनी इतलो व्हडलो दीस जो रिपब्लीक डे आसा, ज्या दिसा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन आमकां रिप्रेझेंट केलो डॉक्टर भीमराव आंबेडकरान, ताणें आमकां हो कॉन्स्टिट्यूशन दिलो. आनी त्या दिसा आज आमी हे डिक्लेअर करता की गोंयची एक रिजनल पार्टी स्टेट रिकॉग्नाइज पार्टी जाल्ली आसा. आनी रिकॉग्नाइज करपाक लागून इम्पॉर्टंट कितें आसा, जेन्ना आमी पार्टी म्हणटा, पार्टीक खूब इम्पॉर्टंट तें म्हणजे सिंबॉल. आयडेंटिटी कोण दिता? सिंबॉल दिता. प्रत्येक पार्टी आख्खे इंडियेन तुम्ही पळयता आसतले डिफरंट सिंबॉल्स आसा, पण एक गोंयचो मोगाल आनी गोंयच्या मोगान आमी रिप्रेझेंट गेले इलेक्शन. आनी हांव डिक्लेअर करपाक सोदता एक प्राउड मुवमेंट जो आसा गोंयकारांक, परत एकदा आमचो सिंबॉल रिजर्व जाल्लो आसा, तो म्हणजे फुटबॉल.
गोंयान आमी हे जे इलेक्शन आसा फुडली जितली इलेक्शन जातली ती इलेक्शन आमी फुटबॉल सिम्बॉलाचेर कंटेस्ट करतले. गेले ते इलेक्शनूय आमी फुटबॉल सिम्बॉलाचेर कंटेस्ट केल्ले आनी 10% वोट शेअर गावलो. हांव निवडून येयलो. आमकां आयडेंटिटी हो जो फुटबॉल आसा ही रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाची आता आयडेंटिटी आसा. आमचे फुडली अस्तित्व घडोवपाक लागून गोंयकारांचे अस्तित्व जो अस्तित्वाक लागून आमी झुजता गोंयचे अस्तित्व आनी गोंयकारांचे अस्तित्व आनी हे फुडें व्हरपाक लागून हो जो फुटबॉल आसा हो आमकां डायरेक्शन दितलो. हांव मागता सगळ्या गोंयकारां कडेन जेन्ना जेन्ना फुडली आमची इलेक्शन जातली दर आतां लोकसभा इलेक्शन फुडें झेडपी इलेक्शन आसतले परत असेंब्ली इलेक्शन आसतले. सो ह्या इलेक्शनाक आमचो गोंयकारांचो तुमी सगळ्यांक खबर आसा ही गोंयकारांची आयडेंटिटी आसा. फुटबॉल म्हटल्यार गोंयकारांची आयडेंटिटी आनी हे आयडेंटिटी फुडल्या इलेक्शनाक तुमी मतां मारची आनी सपोर्ट करचो. कित्याक आमकां जाय की आमचे गोंयकार जी आमची गोंयकारांची आयडेंटिटी आसा ती फुडें वचपाक जाय आनी लोकांचो जो मोग आमकां हेच्या पयलू मेळिल्लो आसा हेच्या फुडेंय मेळटलो हे म्हाका दिसता. कारण प्रत्येक कडेन जेन्ना आमी वयता आतां पासून आमी जेन्ना कॅम्पेनिंगाक वयता सगळे लोक आयज खरेंच काळजांतल्यान आमकां मोग दिता आमकां एक आशेची किरण म्हणून पळयता आनी ती किरण खंय ना खंय आयज फुडें वयता आनी स्टेट लेवल पार्टी तशेंच आमचो सिम्बॉलूय रजिस्टर जाल्लो आसा आनी हो खूब गर्वाचो गजाल आसा आमकां सगळ्यांक. कारण एक बारीक समाजाचे आमी सगळे जे बांदव आसले ते एकटे जाले खंय ना खंय गोंयांत क्रांती हाडपाक लागून आनी ही क्रांतीचो जो मुवमेंट आसा ह्या पयल्या इलेक्शनाक सिम्बॉल रिजर्व जावपाक एक बारीक गोश्ट न्हू. तशेंच जे आमची पार्टी रजिस्टर जावपाक पार्टी स्टेट लेवल रिकॉग्नायज जावपाक एक बारीक गोश्ट न्हू. विदाउट मनी पावर विदाउट मसल पावर जावं विदाउट जे चिकन सोरो दितात ते सोडून आसतना आमचे जे मोगान आनी एक अवेरनेस क्रिएट आमी जे केले गोंयभरात हितून आमकां खंय ना खंय हो सक्सेस मेळिल्लो आसा आनी असोच मोग गोंयकारांचो आमकां आसचो आनी अशें आमी फुडें वळया. आमी सदांच चिंतताले की आमचो फ्लॅगाचो कलर कसो आसचो. फ्लॅग कितें आसचो. एक फ्लॅग म्हळ्यार खंयची कंट्री खंयचो एक क्लब खंयच्या ऑर्गनायजेशना लागून प्रायड मोमेंट तो जेन्ना वेव जाता तेन्ना एक आंगार कांटो येता खंयच्याय कंट्रीचे हितून जावं खंयच्या ऑर्गनायजेशना हितून. तसोच जो आमचो फ्लॅग आसा तोय आयज आमी अनावरण करता तोय तुमच्या फुड्यान मांडटा. आयच्यान जे जे आमचे मुवमेंट फुडें जातले जे पॉलिटिकल जावं आनी कसले जावं तेका लागून हो आमी फ्लॅग आसतो हो फ्लॅग आमी आयज उक्तावण करता आनी तो फ्लॅग तेचे 2 कलर आमी दवरलेले आसा. पयलो म्हणल्यार रेडिश ब्रावन कलर हो एक आमची पॅशन एक आमचे एग्रेशन आनी तशेंच आमचे मातये प्रती मोग आमच्या मातयेक लागून जे जे आमी कितें करता तो मोग तुमी पळयतात. तो मोग तो रेडिश ब्रावन हो कलर दाखयता. तसोच जो ओशन ब्लू कलर आसा तो सिन्सिरिटी दाखयता तो स्टेबिलिटी दाखयता. तो एक जो आमचे मदीं जो एक सामको हें आसपा जाय की एक स्टेबिलिटी आसपा जाय ती दाखयता. आनी तशेंच तरेन आमी हो दोनी कलर आमी ते चूज केल्ले आसा. खूब जाणां विचारले जे एक्सपर्ट आसा तांकां विचारले मागीर आमच्या भुरग्यां मदीं आमी गेले तांकां तेन्ना विचारले तशें करून हो कलर आमी चूज केल्लो आसा. आनी हो फ्लॅग जो आसा तो आयच्यान आमी अनावरण करता आनी हो तुमच्या मुखार आनी अख्खे गोंयच्या आनी अख्खे जनतेच्या मुखार आमी हो फ्लॅग दवरता. देव बरें करूं. हांव मागता आमचो विश्वेशान हो फ्लॅग आतां तुमच्या फुड्यान दाखयला पूण हो फ्लॅग नाजाल्यार कलर सिलेक्ट करपाक इतले आमकां प्रॉब्लम जालो न्ही फ्लॅग दाखय इतलो प्रॉब्लम जाले म्हणजे कन्फ्युजन आसले की कसलो कलर सिलेक्ट करपाचो. डिफरंट कलर सिलेक्ट जाले. आमची हांगा मिटिंगूय जाली ते मिटिंगेक आमी दुसरो सिलेक्ट एक्चुअली फायनल केल्लो पूण मागीर परते आनी थोडे आमकां मागीर थोडे एक्सपर्ट्स मेळ्ळे जेंच्यांनी आमी जो कलर सिलेक्ट केल्लो तो कित्याक नाका हे आमकां तेंच्यांनी दाखोवन दिले. सो हांव सगळ्या भुरग्यां कडेन पयलीं म्हटल्यार जे मिटिंगेक हजर आसले जेंच्यांनी हो फ्लॅग चूज आमी एक कलर चूज केल्लो तो आमी फाटीं घेतलो आनी मागीर आतां हो केलो सो ते सगळ्या भुरग्यां कडेन माफी मागता सॉरी मागता की आमी परतो दुसरो कलर जो चूज केलो तेन्ना परती आमी मिटींग घेवंक ना. सो म्हाका दिसता की तुमी अंडरस्टँड करून घेतले आनी म्हाका हेंय दिसता की जो फ्लॅग आमी आयज
तुमच्या फुड्यान दवरला, गोंयकारांच्या फुड्यान दवरला आनी पार्टेक दवरला, तो सगळो तुमच्या काळजान आसतलो, तुमच्या मनान आसतलो आनी तुमकां तो आवडटलो. आनी त्या फ्लॅगाचेर तुमी जसो ह्या भारत देशाच्या फ्लॅगाचेर तुमी मोग करता तसोच फ्लॅग, हो फ्लॅग तुमी तुमच्या काळजाक लायतल्यात, काळजान दवरतल्यात, मनान दवरतल्यात आनी हो फ्लॅगाक केन्नाच सकयल देंवपाक तुमी दिवचे ना. हो फ्लॅग सदांच वयर फ्लाय जातलो, वयर चडटलो आनी दिसान दीस वयरूच पावतलो.